Like, subscribe, and get notified. श्री कामाक्षी नमोस्तुते As the public anger grows in Vasco over rising coal dust pollution, ruling Vasco MLA Krishna Daji Salkar has declared he is with the people. We are elected representatives and the people and their issues are most important to us. Whatever people want has to be done and their issues need to be addressed. We may be a part of the government, but we cannot go against the people, and I will raise the issue of coal in the assembly, Vasco MLA Krishna Salkar said. डिसिजन घेतलं काउन्सिलान की काहीतरी पोल बंद करपाचो आणि सीएमाक मेळपाचो तर तुमचो कितें व्यू आसा डेफिनेटली जे लोकांक पळय आमी निवडून कोणाचे कुस्तार आयल्या लोकांच्या कुस्तार आयल्या लोकांक कितें जाय तेंच जातलें आमी लोकांच्या विरोधान केन्ना हांव पयलीं वचूना उलट जेन्ना हांव निवडून आयलो तेन्ना हांवें सगळ्या लोकांक सांगलें की तुमचें कितें सजेशन ती दिया म्हाका डेव्हलपमेंट तुमकां घेवनूच करपाक म्हणून सो आमकां कितें करपाक जाय तें लोकांक घेवनूच करपाक लोकां खातीर बरें कितें तें करपाक जाय आनी लोकां बरोबर आमी उबे रावतले हाजे बद्दल कसलोच डावट ना म्हणजे आमचोच सरकार आसलो पसून जाल्यार लोकां खातीर कितेंय सपोज वायट जाता तें आमी डेफिनेटली मांडूंक जाय नाल्यार आमचो सरकार आसा म्हणून आमी फाटीं धरुना हाजे पयलीं जे प्रश्न लोकां खातीर मांडपाचे आसा तितले आमी एसेंब्लीन मांडले आनी आतांय बी लोकांच्या बऱ्या खातीर कितें आसा तें एसेंब्ली म्हणटा तें आमचें जें स्थळ थंय आमचो इश्यूज एड्रेस जाता सो आमी हांगा कितलेय उलयले तेन्ना एसेंब्लीन उलयता ताका एक दुसरेंच वळण येता आनी त्या खातीर लोकांक कितें जाय तेंच जातलें आनी लोकां बरोबर आमी रावतले. पर्यटन खातं गोवा सरकार प्रस्तुत छत्रपती शिवाजी महाराज जयंती उत्सवानिमित्त खास कार्यक्रम दिनांक 21 फेब्रुवारी 2026 रोजी श्री देव बोडगेश्वर मैदान म्हापसा येथे संध्याकाळी 6 वाजता शिवरायांचा गोमंतकाचा प्रवास आणि सहवास यावर प्रकाश टाकणारं 150 कलाकारांनी साकारलेलं महानाट्य शिवशाहीची गर्जना, महाराष्ट्राची लाडकी अभिनेत्री अलका कुबल, स्वराज्य रक्षक संभाजी फेम शंतनू मोघे यांच्या अभिनयाने सजलेलं नाटक शिवशाहीची गर्जना 21 फेब्रुवारीची संध्याकाळ आरक्षित करा आणि साक्षीदार व्हा शिवशाहीची गर्जना या महानाट्याचे. महानाट्यानंतर आकाशात उलगडेल छत्रपतींच्या कार्यामधून प्रेरणा आणि स्फूर्ती देणारा ड्रोन शो दिनांक 21 फेब्रुवारी 2026 श्री देव बोडगेश्वर मैदान म्हापसा येथे संध्याकाळी 6 वाजता.